आयज हो जो रस्तो एक 6 महिने आधी कंप्लीशन जाल्लो एक्सपोजच्या टायमार त्या रस्त्याक आज परत हांगा भेगो पडला। हो रस्तो एक 2 वर्सां आधी खसलो, हांगसरले सगळे कोसळून गेले। तेन्नाय म्हाका दिसता आमी एक फर्स्ट हांगा व्हिडिओ केल्लो। आता PWDन पयरूच एक मिनिस्टरान PWDचो मिनिस्टर म्हणल्यार आमचो मुखेलमंत्री हाणें घोशणा केली की कला अकादमीचें काम जें बरें जावना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक खंय ब्लॅक लिस्टान घालून ताजे कडच्यान हें पयलीं सगळें काम करून हांव म्हणटा हें ब्लॅक लिस्ट बी तुमी आतां सोडून दिया की तुमी ब्लॅक लिस्ट अजून कोणाकूच घालून तुमी एक गोल्ड लिस्ट करात। कित्याक हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ह्या रस्त्याचो तोवूय त्या गोल्ड लिस्टान वचपाक शकता। कित्याक तर ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरान पयलीं हो रस्तो केल्लो, तो मोडलो म्हणटून ताका रिवॉर्ड म्हणून परत कॉन्ट्रॅक्ट दिलें होच रस्तो परत रिपेर करपाक। आनी ताणें असो रिपेर केला की तो पयल्याच पावसान 6 म्हयने भितर आतां परत थर्ड टायम तो आतां कामाक येतलो। म्हणजे हो परत सरकाराक काम दिता। आतां जर तुमी पळयत हांव तो एक बारीकशी बडी हितून घालता, खंय पावता ती पळयात तुमी। हेका हें कितें हातून कांयच ना, सगळें पकड। ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कसलीच कामां आनी बांद हेका काजनाचे बांद बांदपाक दिले, ते काजनाचे बांद हेजे व्हांवून गेल्या। हेजो इतको रिकॉर्ड बेस्ट आसा की तो जें कितें बांदता तें मोडटा। सो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी म्हाका दिसता येता त्या आमचो स्टेट डे जो आसा, गोवा गव्हर्मेंटाचो स्टेट डे आसा, असले कॉन्ट्रॅक्टराक म्हाका दिसता तेणी सत्कार करपाक जाय। कित्याक हे परत सरकाराक कामां दितात आनी लोकांचो जीव त्रासान घालतात। हेजो मूळ कारण हें करप्शन। हें काम त्याच मनशाक तुमी दितात। PWDची कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना तुमी आउट करतात तुमी स्टडी करात की प्रत्येक फावटी ती कॉन्ट्रॅक्टार 2 ना 3 ना दिवची पडटा। कित्याक कोणूच कॉन्ट्रॅक्टरूय घेवपाक सोदिना, ते काम करपाक सोदिना अशें न्ही। तांकां काम मेळपाक लागून जो त्रास करचो पडटा, तांकां कोणाक खावचें पडटा, नॉट ओन्ली कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक परत बील काडपाकूय खावचें पडटा, बील पेमेंट करपाकूय खावचें पडटा। सातान ओल्ड गोवा रोड हो एक कमनशिबी असो रोड म्हणपाक जाता। हो एक स्लोपाचो रोड हांगा, आनी हांगा परत दर वर्सा हो रस्तो जो आसा जो लोकांक सातांच्या कुडकाच्या आनी बाकीचे जे लोक हेवटेच्यान येतात आनी ओल्ड गोवाच्यान येवन बांबोळे बी वचपाक सोदता त्या लोकांक एक वरदान कसो रस्तो आसा शॉर्टकट। त्या रस्त्याक दर फावटी कितें ना कितें पावसाच्या सुरवातेक अपशकून जाता। आता जर तुम्ही आज पळयत एक प्री मॉन्सून म्हणटा तो पावस येवन एक 2-3 दीस जाले, आख्ख्या गोंयान हाहाकार माजलो। PWDच्या नांवान सगळेच लोक आज फातर फोडटात, पूण PWDचे रस्ते फुटतात हे तुमी आतां पळयल्यात। आता जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार आयज हो जो रस्तो एक 6 म्हयने आधी कंप्लीशन जाल्लो एक्सपोजच्या टायमार त्या रस्त्याक आज परत हांगा भेगो पडला। आनी भेगो अश्यो पडल्यात की हेजे फुडें हेजे मोठें एक दुर्घटना हांगा जावपाक शकता। हो रस्तो एक 2 वर्सां आधी खसलो, हांगसरले सगळे कोसळून गेले। तेन्नाय म्हाका दिसता आमी एक फर्स्ट हांगा व्हिडिओ केल्लो आनी त्याच रातचो खसलो। आज जर तुमी पळयत जाल्यार सकाळच्यान ही भेग वाडत चल्ल्या आनी व्हडल्यो गाडयो हांगसरल्यान येता वयताल्यो। आता सांजचे कोणे तरी हांगा बॅरिकेड घातला, पूण इतकी डेंजरस सिच्युएशन ह्या रस्त्याची आसा आनी हेका जबाबदार PWD। आता PWDन पयरूच एक मिनिस्टरान PWDचो मिनिस्टर म्हणल्यार आमचो मुखेलमंत्री हाणें घोशणा केली की कला अकादमीचें काम जें बरें जावना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक खंय ब्लॅक लिस्टान घालून ताजे कडच्यान हें पयलीं सगळें काम करून हांव म्हणटा हें ब्लॅक लिस्ट बी तुमी आतां सोडून दिया की तुमी ब्लॅक लिस्ट अजून कोणाकूच घालूना, तुमी एक गोल्ड लिस्ट करात। कित्याक हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ह्या रस्त्याचो तोवूय त्या गोल्ड लिस्टान वचपाक शकता। कित्याक तर ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरान पयलीं हो रस्तो केल्लो, तो मोडलो म्हणटून ताका रिवॉर्ड म्हणून परत कॉन्ट्रॅक्ट दिलें होच रस्तो परत रिपेर करपाचो। आनी ताणें असो रिपेर केला की तो पयल्याच पावसान 6 म्हयने भितर आतां परत थर्ड टायम तो आतां कामाक येतलो। म्हणजे हो परत सरकाराक काम दिता। आता मोडलो परत एक कॉन्ट्रॅक्टर, परत मागीर कॉन्ट्रॅक्टर आनी सेम कॉन्ट्रॅक्टर रिपीट, सरकाराकूय परत रिफंड कसलो तरी रिफंड येतलोच। सो हे जे काम असले काम हांगा करतात आनी लोकांक त्रासात घालतात। म्हणजे आता जर तुमी पळयत ह्या रस्त्यान इतकी वर्दळ आसता आनी हो रस्तो अशा स्थितीन आसतना लोकांनी खंयच्या एका हेणे विश्वासान हांगसरल्यान येवचें वचचें।
आज लोकांक परत भिरांत पडल्या की व्हडल्यो जर गाडयो हांगा येत आनी हो रस्तो कसतलो. सो पयलो डिमांड जो आसा तो व्हडल्यो गाडयो ट्रेलर सुद्दां हांगसरल्यान त्रास जाता त्यो गाडयो येवपाच्यो बंद करपाच्यो. पूण जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्ट दिला, हो वर्क ऑर्डर दिल्या, तातूंत हायट बेरियर आसा काय ना कांय कळना. कित्याक हांगा हायट बेरियर इरेक्ट केल्ले ना. हांगा बाकीची सायड ड्रेनेज सारखी आसा काय ना ती कांयच ना. क्रॉस ड्रेनेज म्हणून कितें तरी एक मारला, एक ताका एंगल सुद्दां ना, 20 डिग्रीची सुद्दां एंगल नाशिल्लो क्रॉस ड्रेनेज तांणी हेजे मातसो वयर मारला आनी थंयच्यान तें उदक तांणी त्या सायडीक म्हणून सोडला. ज्या सायडीक हें आसा डोंगर आसा, तुमी ते ह्या सायडीक खंय तरी सोडपा जाताले आनी सकयल्यान एक मोठे पायप घातला जे परते आसा. म्हणजे रिटर्न फ्लो कसो जातलो. आनी मेन म्हटल्यार हें जें काम आतां हें जर तुमी पळयत, हो कार्पेट ताणें वयर घातलें डांबराचें, ताजे पोंदाक आसा कितें? माती घालतकूच मातयेर तें स्ट्रॉंग उरतलें. पयलीं माती आशिल्ली, आतां जर तुमी पळयत, हांव आतां ही एक बारीकशी बडी हितून घालता, खंय पावता ती पळया तुमी. म्हणजे हेका हें कितें हातूंत कांयच ना, पोकळ इतको 2 फूट सुमार आतां पोंदा हांगा पोकळ आसा. हे जर पोकळ जालें हें सगळें अशेंच आसा. हांगा जर तुमी पळयत ही माती ही वेर गेल्या, फुडें तेणें थंय माती डंप केल्या आनी रिटेनिंग वॉल फाटी व्हेल्या. ती जी रिटेनिंग वॉल आसा ती सुद्दां अशी बांदल्या की ती स्ट्रेट. म्हणजे ही जर माती आतां अशी परिस्थिती जातली की फाटले फावटी जशी जाल्ली तशी, हे जेन्ना हांगा पावसाचें उदक येता ही माती फुगता, फुगतकूच माती मोठी जाता, आनी वचपाक खंय वाट मेळना आनी ती मागीर रिटेनिंग वॉलाचेर पेज हाडटा आनी रिटेनिंग वॉल मोडटा. आतां हेणी चड माती घातल्या, मातीचोय वॉल्यूम वाडला आनी जशें हांगा उदक वाडटलें आनी उदक येवन येवन शिरतलें त्या रिटेनिंग वॉलाचेर परत प्रेशर येवपाक शकता आनी ती रिटेनिंग वॉलूय मोडोंक शकता. म्हणजे आमकां ती अशी जावपा जाय अशें म्हणना, पूण ही पॉसिबिलिटी ज्यो आसात त्यो करून हें इंजिनियरींग कोणें केलां ताकाय गोल्ड मेडल दिवचें पडटलें. PWDन एकान एक बरे इंजिनियर आसात, ते इंजिनियरांचे देखरेखी खाली हें जें काम जालां ताका म्हाका दिसता गोल्ड मेडलूय दिवपाक जाय. आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका सांगलेंच हांवें गोल्ड मेडल. ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान असलींच कामां आनी बांद हेका खाजनाचेय बांद बांदपा दिले, ते खाजनाचेय बांद हेजे व्हांवून गेल्यात. हेजो इतको रिकॉर्ड बेस्ट आसा की तो जें कितें बांदता तें मोडटा. सो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हांणी म्हाका दिसता येता त्या आमचो स्टेट डे जो आसा, गोवा गव्हर्मेंटाचो स्टेट डे आसा, असल्या कॉन्ट्रॅक्टराक म्हाका दिसता तेणी सत्कार करपाक जाय. कित्याक हे परत परत सरकाराक कामां दितात आनी लोकांचो जीव त्रासान घालतात. आतां लोकांच्या जिवाचें कोणाकूच पडलेलें ना सरकाराक, ती गोश्ट वेगळी. पूण हें जें काम जर तुमी पळयत म्हणजे तेका कितें क्वॉलिटी कितें आसा, अनफिनिश काम आसा. सकयल ते चर्च आसा, चर्चीची कुशीक सामकोच रोड नेरो आसा, थंय तेणी काम फिनिश करूंकच ना. ते बुरशेपणा करून दवरल्यात, डेंजरसपणा. अचानक जी व्हडली गाडी हांगा येता थंय अचानक रोड नेरो जाता आनी तो स्पिडीर आसता, तो देंवतेर आसता. ही जर तुमी देंवती पळयत, हो जर स्लोप पळयत वयल्यान, म्हणजे थंयच्यान जर तुमकां दिसत इतकें डेंजरस दिसता तें. आनी हांगा जर मातसो कंट्रोल वचत, हांगा कितें तरी आतां ट्रॅफिक रेग्युलेशन जावपा जाय. पयल्यांतली पयली गोश्ट म्हणल्यार हायट बेरियर लावन व्हडल्यो गाडयो येवपाच्यो हांगा बंद करपाक. त्यो केले शिवाय हेजेर प्रेशर जो येतलो तो मातसो कमी जातलो ते करतलो. पूण हे सगळें करतना म्हाका दिसता सरकारान हें जें करप्शन जें आसा हेजो मूळ कारण हें करप्शन. हें काम त्याच मनशाक तुमी दितात. PWDची कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना तुमी आउट करतात, तुमी स्टडी करात की प्रत्येक फावटी ती कॉन्ट्रॅक्टाक 2-3 दिवची पडटा. कित्याक कोणूच कॉन्ट्रॅक्टरूय घेवपाक सोदिना, ते काम करपाक सोदिना अशें न्ही. तांकां काम मेळपाक लागून जो त्रास करचो पडटा, तांकां कोणाक खावचें पडटा. नॉट ओन्ली कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक, परत बील काडपाकूय खावचें पडटा, बील पेमेंट करपाकूय खावचें पडटा. हो सरळ लोक सगळे उलयतात. आनी कितलें कमिशन आसा तातूंत. आतां समजा हें काम 80 लाखाचें अशें आयकल्लें हांवें, 79 लाख. ताजे पयलींचे 40 लाखाचें काम केल्लें, तें व्हांवून गेलें. आतां 80 लाखाचें केलें. मदीं एक कन्सल्टंट अपॉयंट केलो, त्या कन्सल्टंटान हांगा 24 कोटी आनी 18 कोटी अशी 2 ऑल्टरनेटिव्हाची कामां दवरली, विच इज व्हेरी सेफ म्हणून. म्हणजे सामको वयल्यान ताणें रस्तो व्हडलो हें करपाचो सगळें हें केलें. पूण शेवट इतलो कन्सल्टंट करून ताका 1 कोटी सुमार खावोवन परत तांणी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक दिलें. त्या कन्सल्टंटान कितें अपॉयंट केलो, कन्सल्टंट मुद्दाम हाडून ताचो रिपोर्ट घेवन व्हडलो रिपोर्ट केलो आनी शेवट परत त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक हें काम दिलें. आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें कांय कंट्रोल ना. हो कॉन्ट्रॅक्टर बावडे आपलें कितें जाय तें करता. हो खाजनाचो बांद काय हो रस्तो काय हो सारको एक मातसो चॅलेंजींग रस्तो हें कांय पडलेलें ना.
तेजी कॉम्पिटन्सी कितें ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची, ताका खंयच्यान तेजो कितें क्लास. मदींच हांगा लायटीचे खांबे काडून उडयल्यात, मदींच हांगा सगळी माती आसा, सकयल डेब्रीस आसा, म्हणजे फिनिशींग हेवूय ना, ताजें बील क्लियर केल्या काय ना तें आमी नकळो. फाटले फावट आमी एसेंब्लीन हो क्वेश्चन विचारलेलो आनी तांणी रिप्लाय दितना ह्या वर्क ऑर्डरीची कॉपीच दिवना, दिले म्हणून सांगता. इतके घाळपणा जी फाटले फावट एसेंब्लीन तेणी सरकारान केली, जेन्ना जेन्ना कितें इन्फॉर्मेशन मागलें तें दिवना आनी दिला म्हणून बरयलें थंय, पूण ह्या वर्क ऑर्डरीची डिटेल कॉपी तांणी दिवना. हेजेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन कितें घेतली ती मागलेली तेणी कांयच करूं ना. हें सगळें आसतना लोकांचो आनी हेजेर कसो विश्वास आसतलो. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जर हें काम तुमी परत दीत जाल्यार हो म्हाका दिसता हें वर्ल्ड रिकॉर्ड करतलो आनी 10 फावट तर हें काम करतलो. आनी त्या म्हणसर कितें जातलें आनी कितें ना तें आमी नकळो. सरकारान खास करून PWD खातें हें आसा हें म्हाका दिसता CMक आपल्या कडेन हेजी याद आसतलीच, कित्याक ती सगळीं बिलां सगळीं थंय वयताच. सो ताका लागून तरी एक बाबा ह्या रस्त्याची कितें आसा ती तुवें एक गॅरंटी आमकां दिवची. तुमच्यो गॅरंटी आमी खूब आयकल्यो BJP. ही रस्त्याची गॅरंटी सिंपल दी आमकां की हो रस्तो आतां परत आपूण सारको करतलो आनी तो इतको बरो करतलो की हेका आनी परत मेंटेनन्स, नॉर्मल मेंटेनन्साची गरज. तुमी तुमचे लिडर, आमचो हांगसरलो स्थानीक MLAन हाजेर कितें तरी आवाज उठयला काय ना तेवूय हांव नकळो. ताणें हांगा देखरेख केल्या काय ना तिवूय हांव नकळो. एक्चुली ताजें कर्तव्य आशिल्लें की हें काम चलतना पळोवपाचें हें काम कोणाक दिलां, तें ताका कित्याक दिलां आनी तो क्वॉलिटी काम करतलो काय ना हें ताणें विचारपाक जाय आसलें. पूण हांवें ताका एकदांय पळोवना की ह्या MLAन सेम कॉन्ट्रॅक्टराक तुमी हें काम कित्याक दिलां हें विचारलेलें एसेंब्लीन वा आनी खंयच्याच हेचेर. आनी दुसरें म्हटल्यार जो BJPचो MLA आसा, एक्स MLA आशिल्लो हांगा, जो सदांच आपूण हें काम करतलो तें काम करतलो, पयर तेणी हांगा CMकूय हाडलेलो फाटीं खंय तरी मेळाव्या कार्यकर्त्याचे. तुमचे सांतांद्रेचे प्रश्न कांयच नाशिल्ले तेजे कडेन मांडपाक. आमी म्हटलेले खाजनाचे प्रश्न म्हणा, आमी म्हटलें कोंकण रेल्वेचे प्रश्न म्हणा, ह्या रस्त्यांचे असले प्रश्न म्हणा, कांयच ना. फक्त CMक आयलो, हार घातलो, जालो. BJPचे कार्यकर्ते ताळे मेळ्ळे, जेवण गेले, घरा गेले. तुमकां तुमचे हे जे प्रश्न तुमी डेली हांगसरल्यान आतां कितलेशे BJPचेय कार्यकर्ते हांगसरल्यान वयतना पळयले, RGचेय कार्यकर्ते वयतना पळयल्यात, बाकीचे लोक पळयल्यात. तुमकां जर दिसता की ह्या रस्त्याचे विरुद्ध आवाज उठोवचो जाल्यार हो जो व्हिडिओ आसा तो व्हिडिओ आज अलर्ट गोवाच्या माध्यमांतल्यान शेअर जातलो. त्या व्हिडिओचेर तुमचे कमेंट दियात. हांव जाणा कमेंट, वायट कमेंट दिवपाक ज्यो थोड्यो पार्ट्यो हुशार आसा त्यो रोखड्योच फुडें सरतल्यो. पूण आनी मागीर हेका ब्लेम करूं नाका, ताका ब्लेम करूं नाका, आमचो MLA तसो, आमी कोणाक ब्लेम करिना. हांवें फक्त विचारलां हें काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर इज रिस्पॉन्सिबल, ताका कॉन्ट्रॅक्ट कोण दिवपी तो रिस्पॉन्सिबल. ताजेर देखरेख न दवरिता कांयच विचारनासतना आमचे लोकप्रतिनिधी हांगसरले जे वागतात ते रिस्पॉन्सिबल आनी लोकांच्या पयशांचो चुराडो करतात. तिन्ना ही कामां करून घेतात आनी लोकांक त्रासान घालतात. ते सगळे हेका रिस्पॉन्सिबल आसात. आनी ताका लागून हांव मागणी करतां की पयलीं म्हटल्यार इतको डेंजरस रस्तो आसा हांगा की अश्यो गोश्टी हांगा जातात आनी हांगा एक्सिडेंट प्रोन एरिया आनी त्याच सारको मेन रस्त्यार हे सगळे अशें जाल्ले आसा. आनी ताका लागून मागणी आसा की बेगींतले बेगीन PWDन फाल्यां आयतार बितार काय पळोवं नाकात तुमी. हांगसरलें हें काम आनी हेका कितें तुमी हें करता तें सांगचें पडटलें. आय वील फायल अ विजिलन्स कंप्लेन ऑन दीस थ्रू, हांव स्वता हेजेर कंप्लेन फायल करतलो आनी हेजेर इन्क्वायरी जावची म्हणून. आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक गोल्ड मेडल, सरकार जाल्यार ताका ब्लॅक लिस्टार घालूं, पूण एक गोल्ड मेडल खंयच्यान तरी ना लोकांनी तरी ताका दिवचें पडटलें. सो ताका एक दीस हाडून हांगाच आमी उबो करुया आनी ताजेर ताका बरो हारबीर घालुया आनी ताजो सत्कार करुया. सो सातांच्या लोकां कडेन मागता की हें जें काम अशें आसा तें काम पळयल्यार हें सरकार कशें परफॉर्म करता हें तुमकां कळना. आनी जर बरीं कामां करपा जाय जाल्यार बरे मनशाक निवडून दिवपा जाय, हेंवूय तुमी लक्षांत दवरपा जाय. आनी हें परत अशें घडूं जायना म्हणून फुडें कितें करपा जाय तें तुमच्या हातांत.